Panjim. As you know, it is the capital of beautiful Goa. So we have to give capital attention. And we want to win with a very comfortable and good margin, which would reflect the capital status of our Goa. आम्ही एक सांगपाक सोदता, आम्ही प्रचार गेले दोन दीस सुरू केल्लो आसा. फुडें कसो तेजावन बरो प्रचार करपाचो, लोकांक कितें पटोवन दिवपाचें, खूंय आमी वीक आसा तिंगा स्ट्रोंग कशें करपाचें, आनी कशें आमचे कार्यकर्ता एन्थूज करपाचें, तें काम चालू आसा आनी जाल्लें आसा. हांव एक खात्रेन सांगपाक शकता, आमचे कार्यकर्ता इतलें बरें काम करता की आय थिंक दीस टायम वी वील बी एबल टू गेट द हायस्ट लीड एवर पेंजीम हेज गॉट. इतलें आमकां कॉन्फिडन्स आसा. आनी प्रत्येक जाण हे पाटी कामां लागलेलो आसा. तो आमदार आसूं दी, मंत्री आसूं दी, पार्टीचो अधिकारी आसूं दी, कँडिडेट काम करतलोच. पूण आमी सगळे जाण अशें इलेक्शन आमचे लक्षान घेतला एज इफ आमचे जाल्ले भशेन, कित्याक वी बिलीव इन वर्कींग फॉर द पार्टी. आनी आमकां एक स्टेबल गव्हर्मेंट, स्थिर सरकार उरलो जाय. आनी आमचो यंग एंड डायनामीक चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत एक घट परिस्थितींत बऱ्यांतले बरें उरला ते 3 वर्सां गोंयचे खातीर, गोंयकारां खातीर काम जाल्ले जाय. आनी हांव एक सांगपाक सोदतां, हांव वयता तेन्ना लोकांनी मानून घेतला की स्मार्ट सिटीचे बाबतींत सिद्धार्थान खूब पावलां उचल्ला ती, लोकांनी मानून घेतला म्हणजे तांकां खात्री आसा तो खरें स्मार्ट सिटी करून दाखयतलो, बऱ्यांतली बरी स्मार्ट सिटी करून दाखयतलो. आनी तेंच म्हाका दिसता आमचें मेन म्हणल्यार आमचें डॅवलपमेंटल प्लॅन. सगळ्यांहून व्हडलें उदाहरण अटल सेतू, सेम वे स्मार्ट सिटी द बेस्ट सिटी परहॅप्स इन इंडिया, दॅट इज द होल एम्फसीस.